आज आमी एक शॉर्ट नोटिसाचेर करमय हांगा येयल्ले आसा आनी आमचे करमयेचे जे भुरगे आसा तांकां आमी मुद्दम मेळपाक येयल्यात. ते म्हणजे इशू म्हणजे आसा तो पांया गांवांत जो 39A अंतर्गत कितलेशे लँड यूज चेंज करता आनी आख्खे गोंयभरांत खुबशे तुम्ही पळयता आसतले की लँड यूज चेंज हो 39A अंडर करता. हेजो विरोध करपाक लागून फाल्यांच्या दिसा पांयान आमी एक मशाल रॅली दवरिल्ली आसा आनी हेका सांगपाक लागून आमी करमय हांगा येयल्ले आसा. आनी हांव मागता करमयकारां कडेन की सगळ्यांनी भायर सरचे, आमच्या पांयाच्या लोकांक सपोर्ट करचो. तशेंच आख्खे सानंद्रे मतदारसंघाचे, तशेंच आमचे चिंबलाचे, आमी चिंबलाचे काल आमचे पांयांचे लोक चिंबलाय वचून मेळोन येयले. तेंचे कडेन मागता की तुमी सगळे येवचे. इन एंड अराउंड सराउंडिंग कोण आसा आमचे तिसवाडी एरियेतले सगळ्यांनी मुद्दम ह्या 39A विरोधान आमी हो जो लढा आसा हो सुरवात आसा. फाल्यां फक्त मशाल रॅली आसतली, मागीर आमी ऑब्जेक्शन फायल करपाक टीसीपीन वयतले. पण हांव मागता की सगळ्यांनी एकजूट जावचे. हे आमचे सैम जे आसा हे राखपाक जाय. फुडल्या पिळगेक आमकां एक बरें गोंय दिवपाक जाय आनी आमचे गांव जे आसा ते गांव म्हणून दवरपाक जाय. आयज पांयाचेर येयल्लो आसा संकट, तशेंच बाकीच्या गांवांचेर कितलेशे गांवांचेर गोंयभरांत 39A अंडर संकट येयल्लो आसा आनी तेका लागून आमी फुडें पावल मारतले. ज्या ज्या गांवांनी असो संकट येयला त्या त्या गांवांनी तेंको आमचो आसतलो. हांव मागता खंयच्याय गांवांनी अशें संकट येयल्लें आसा तुमी फाल्यांच्या दिसा येवचे, आमकां मेळचे आनी ही मशाल रॅली आसा ही एक सक्सेसफूल रॅली आनी ह्या 39A जो टीसीपी डिपार्टमेंटान हाडलेलो आसा हेजो विरोध करता आनी एक आवाज जो गोंयकारांचो आसा हो आवाज बुलंद करता म्हणून आमी घालुया फुडें. देव बरें.